एक उपकारी असा की तांच्यांनी म्हजो हांगा सन्मान घडोवन हाडलो आणि ह्या सन्मानाक हांव उत्तर दितना इतलेच म्हणत की तुमचे जे कितें समस्या आसतल्यो त्यो एका पदाधिकारी ह्या नात्यान हांव त्यो मुळा पर्यंत थंय पावोवन त्यो सुटोवपाचो जरूर प्रयत्न करतलो आणि त्यो करून घेतलो. देव बरें. गोष्ट सांगपाक सोदतां, आयज खंय पावला तो ह्या गांवचो आशिर्वाद आसाच आसा, घरच्यांचो आशिर्वाद आसा, सगळ्याचो आशिर्वाद आसा आणि स्पेशली सर्वोदय स्पोर्टिंग क्लब ज्या क्लबाच्या हितूंतल्यान आमी भुरगे म्हणून प्लेयर म्हणून मुखार सरले त्या क्लबाचो हांव मेंबर आसलो, अजुनूय आसा. पण ही खंत आसतली की हांवूय जाणा की गांवच्या लोकांक हेजो खूब दुख्ख आसा की काही राजकारणाक लागून हो क्लब खंय तरी परत एफिलिएशन खंय तरी हें जालें. पूण जशें म्हणटा की टायम हिल्स एवरीथिंग, जसो टायम येता तशें सगळ्यो गोश्टी जाग्यार पडटा आणि तशी मुखार ह्यो गोश्टी जाग्यार पडटली अशी म्हाका खात्री आसा. आणि चड कांय उलयना, कारण तुमी जाणा आसतले राजकारण खंय आसता थंय राजकारणांतल्यानच मुखार सरपाक जाय आणि त्यो गोश्टी त्या राजकारणांतल्यानच खंय तरी तेजी आन्सर आसता वा तेजी जे हें आसा तेजे जो सोल्युशन आसा ते त्या राजकारणांतल्यानच येता. आणि ह्याही क्लबाचो जो निकाल आसा, जो रिजल्ट आसा तो हे राजकारणांतल्यानच खंय तरी मुखार ह्या गांवच्या लोकां खातीर जातलो आणि तुमच्या लोकांच्या फेवरान जातलो अशी म्हाका खात्री आसा. पूण सांगता आसतना एकच सांगता, टायम हो इम्पॉर्टंट. मनशाक पेशन्स खूब आसचें कळ्ळें. सो पेशन्सांतल्यान खूब कितें गोश्टी जावन वयता. ते जाल्यार क्लबाचे म्हाका प्रत्येक जाणान म्हाका उलोवपाक दिसता, तेका लागून हांव क्लबाचे तुमकां हांवें थोडक्यात कितें तें सांगलां. पूण परत एकदां आतां सगळे जे मुखार आसा तांकां हांव एक विनवणी करता की जोरान ताळे मारच्यो. आयज आमकां दामूबाई काय 100 दीस जाल्या अध्यक्ष म्हणून. आणि भारतीय जनता पक्ष हो सर्वसामान्याचो जो पक्ष म्हणटा आमी प्रत्येक जण जेन्ना आमची सरकार आतां लास्ट 3 टर्म जाले आमचे सरकार आमी घडयलां आणि सरकार आमचे गोंय राज्यान आसा. आणि आमी फाटली आतां कितलीशींच वर्सां जाली आमी म्हणटा हे सर्वसामान्याचे सरकार आणि आमचो मुख्यमंत्री सर्वसामान्याचो मुख्यमंत्री. आयज खुशी दिसता की अशेंच सर्वसामान्या लागून आमकां आयज एक अध्यक्षय मेळ्ळा आसा, कारण तेणे जी कामां केल्या ती आमी फाटले 100 दीस पयलीं जावं ती आमी जेन्ना महाकुंभ जालो लाखांनी गोंयचे लोक महाकुंभाक गेले ह्याच अध्यक्षाच्या नेतृत्वा सकयल हे सगळे जे गांवचे सुद्दां लोक आमचे म्हाका दिसता सावड्डे मतदारसंघातले लोक खूब गेले आसतले. सो तेजे खातीर आयज हांव ह्या माचये वयल्यान आयज जेन्ना दामूबाईन 100 दीस कंप्लीट केल्या त्या ह्या माचये वयल्यान हांव तांकां अभिनंदन करपाक सोदतां. म्हाकाय खबर आसा की बरे भुरगे आसा ह्या गांवांत, बरी क्रिकेट खेळटा, कारण हांवें स्वता पळयलां. मंथन खुटकार म्हाज्याच टेन्युअरान रणजी ट्रॉफीन तेजें पदार्पण जालें आणि दर्शन मिसाळाकय बी रणजी ट्रॉफी कॅप्टन करपाक आमचोच पाठिंबो आशिल्लो. आणि तेज्या खेळाच्या कर्तृत्वाचेर म्हणजे तो इतलो बरो प्लेयर आसा. म्हाका दिसता गोंयान आयज सुद्दां कोणी कोणाकय विचारलें की गोंयचो प्लेयर एक कोणी IPL खेळपाक शकता जाल्यार तो दर्शन मिसाळ आसपाक जाय आशिल्लो. आतां खंय तरी ताका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळूना, पूण तेजे फाटल्यान जे भुरगे आसा मंथन खुटकर जावन बाकीचे तांकांय ती संद आसा IPLाक खेळपाची, कारण वय कमी आसले कारणान तांकां ती ऑपॉर्च्युनिटी आसतली. पूण प्रत्येकाक दिसता की एक मेंटल हें आसता की बाबा आमी त्या पावंड्याचेर पावन खेळपाक शकतले, त्या लेवलाचेर क्रिकेट खेळपाक शकतले काय ना. हे काही प्लेयरां मदीं आमचे मदीं हो प्रश्न सदांच आसतालो, कारण फाटल्या म्हाका दिसता रणजी ट्रॉफी सिजनान एक सिजन आमचो बरो वचून आशिल्लो. पूण अशें नाशिल्लें की टीम आमची बरी नाशिल्ली, टीम बरी आशिल्ली, पूण खंय तरी एक मानसीक जो एक हें म्हणटा एक कॉन्फिडन्स आशिल्लो तो खंय तरी आमकां कमी पडलो. पूण हांव आयज ह्या म्हाजे वयल्यान सांगपाक सोदतां, मंथन खुटकर तेजो बापूय हांगा आसा, जो हांवूय तेजे बरोबर तेजे अंडर कॅप्टन्सी अंडर हांव खूब खेळ्ळां. सो ताका हांव मुखार सांगपाक सोदता की मंथनाक चान्स आसा IPLाक जावं ना बाकीचे डॉमेस्टीक इंडिया ही जातली नाल्यार बाकीचे खंयच्यो ह्यो आसा. जेन्ना आमी BCCI जॉयंट सेक्रेटरी म्हणून हांव आयज काम पळयता, पूण गोंयचे जे प्लेयर नामांकीत प्लेयर आसा, जे हार्डवर्कींग प्लेयर्स आसा तांचे खातीर आमी सदांच एक्टीव आसतले, सदांच तत्पर आसतले की तांकां खंय तरी मुखार जो तेंको तांकां जाय आसतलो तो आमी ताका सदांच दितले. बरें दिसता गांवांत जेन्ना अश्यो एक्टिविटीज जाता तेन्ना मे बी स्पोर्ट्स कल्चरल एक वेगळोच आनंद उत्सव संचारता आणि एक वेगळेच वातावरण तयार जाता. नाल्यार सदांच आमचे सकाळी उठोवन कामाक वचप, सांजचे येवप, मेळना कोणा कडेन उलोवप जायना, यांत्रीक लायक मॅकॅनिझम लायफ जाता. सो ताका एक कट ऑफ मेळटा, भिरंगळ जो मेळटा आणि
दुसरे आणि एक 4 लोकांक कामूय मेळटा, सो टेम्पररी मे बी, सो तो एक वेगळोच। आणि सेकंड थिंग म्हटल्यार भुरग्यांक एक आपले गुण दाखोवपाक प्लॅटफॉर्म मेळटा, हेच प्लॅटफॉर्म घेवन ते फुडें सरता। आनी थर्ड थिंग, आमच्या गांवान, आमच्या ल्हानशे गांवान अशे व्हडले लिडर्स जाता आनी आमकां तांकां प्रॉब्लम सांगपाक मेळटा आमचे, आनी ते बी आमकां सिम्पथायज प्रायोरिटी दिता, तांकांय बी सॉफ्ट कॉर्नर उरता आमकां आपयल्ले आनी अशें गांवांक आमी हेल्प करता, सो आमकां प्रायोरिटायज करता ते। आनी अश्यो खुबश्यो गोश्टी, खुबश्यो एडवांटेजीस जाता आनी मोस्ट ऑफ द क्रेडिट गोज टू द ऑर्गनायझर्स। अशे एक्टिव्ह लोक आसा म्हणूनच आमच्यो एक्टिविटीज गांवांत जाता, नाल्यार सगळे पॅसिव्ह जाल्ले आसतले। सो तांकां आमी, आनी इतलेय बी इजी नासता ह्यो गोश्टी करपाक। आमकां थोडे लोक म्हणटा पयशांक लागून धुमाकूळ घालता, ना काय ना, खूब एफर्ट्स लागता, खूब पेशन्स लागता, सगळ्यो गोश्टी अरेंज करपाक, अलायनमेंटाक हाडपाक खूब डिफिकल्ट आसता ते। आनी अशा लोकांक आमी सदांच थँकफूल आसपाक जाय आनी एप्रिशिएट सुद्दां करपाक जाय की आनीक बरे भशेन करूंक शकतले। जेणे करून म्हणजे आमी टेनीस बॉल टुर्नामेंट खूब करता, पूण सीजन बॉल करपाचे डेरिंग कोण घेना। एक म्हणजे ताका जो लागता तो देस्पेस, सगळी टीम, हे ऑर्गनायझेशन, ह्यो सगळ्यो गोश्टी करून घेवपाक पेशन्स जाय आनी तुजे कडेन तशी टीम जाय, जाल्यार ते करून घेवं शकतलो। हे करून घेतले म्हणून तेजे हांव तोखणाय करता। त्याच बरोबर काले गांवान एक आशिर्वाद आहा क्रिकेटी खातीर, तो म्हणजे हांगा बरे प्लेयर तयार जातात। तितले हांगा 2 आत्तां आमचे विलासबाईन सांगले तशें, एक म्हणजे अध्यक्ष आमचे कॅप्टन दर्शन, तशेंच मंथन गुटकर, 2 जाण काले गांवचेच आसा। पण तेजे बारान कितलेशे प्लेयर अशे दिसता जे अपकमिंग फुडें आमकां, म्हणजे आतां रोहन BCCIचेर आसा, डेफिनेटली ताजो आमकां फायदो जातलो आनी हे सगळो हांगचो जो टॅलंट आसा ताका खंय तरी बरो प्लॅटफॉर्म मेळटलो अशें हांव ताजे कडल्यान आशा व्यक्त करता। आनी असो बरो टुर्नामेंट ऑर्गनायज केलो, काले गांवचें नांव सगळें गोंयभर जालें, हाजो फायदो सगळ्या भुरग्यांक, काले भुरग्यांच्यान सगळ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक जातलो अशी अपेक्षा धरता। खरें म्हणल्यार साई स्पोर्ट्स क्लब हो सादारण 1987 साकून इस्टाब्लिश्ड जाल्लो आनी सादारण 2012 आमी रजिस्ट्रेशन केलें आनी कंटिन्युअस एक 2-4 वर्सां आमी कंटिन्युअस हो लेदर बॉल टुर्नामेंट खेळयलो आनी कोविडा नंतर एक 2-3 वर्स गॅप उरलो आनी आमकां तो कसो खेळटालो की पंचायत ट्रॉफी म्हणून जेन्ना हांव सरपंच आसलेलो तेन्ना पंचायत ट्रॉफी म्हणून आमी खेळटालो, तो कालांतरान तो बंद पडलो। सो जेन्ना आमची भुरगीं सगळ्या भुरग्यांक एक बरो टॅलंट आसा सीजन बॉलाक, सो तेंच्यांनी की इनिशिएटीव घेतली की आमी सर म्हणपाक लागले हो टुर्नामेंट आमी परत तुमी तरी चालू करा, पंचायत जरी करिना जाल्यार तुमी तरी चालू करा। सो त्या अनुशंगान हांवें तो आमच्या क्लबाचे वतीन तो चालू केलो आनी निश्चितपणे बरें यश मेळ्ळें आनी बऱ्यांतलो बरो टुर्नामेंट जालो। कारण सादारण म्हापशी ते काणकोण पर्यंत आनी वास्को ते बिचोली पर्यंत इतले हे टिमी हांगा आयले आनी प्रत्येकानी एप्रिशिएट केले की हे टुर्नामेंट असो टुर्नामेंट कोण म्हणजे बरे प्लेयर हांगा खेळ्ळे आनी लोकांनी सगळ्यांनी आमच्या क्लबाक एप्रिशिएट केले ओन्ली बिकॉज ऑफ आमी लेदर बॉल टुर्नामेंट खेळलो। कित्याक टेनीस बॉल हो कंटिन्युअस खेळटा आनी लेदर बॉल टुर्नामेंट करप म्हणजे तितले तुमकां खबर आसा, म्हणजे फायनान्शियल एसिस्टंट भरपूर जाय पडटा आनी ते पयलींच्या सारके आतां तशें कोणालें ना। तितून भितर आमी एक उडी मारली आनी आमी तो बरे पद्दतीन आयज सक्सेस केलो। आमी पळयता की BCCIचो जॉयंट सेक्रेटरी आसा हो रोहन गांवसा, तुजे भावालो चलो आसा, कितें अपेक्षा धरता इन फ्युचर ह्या क्लबा बाबतीन किंवा ह्या जो ग्राउंड आसा तुमची कारकिर्दीक हो पूर्ण जाल्लो आसा, ह्या हितून भितर तुमी कितें हें करता? डेफिनेटली खरें म्हणल्यार खूब म्हणजे आशी इल्ली चड जाली, कारण तो म्हागे भावा चलो तरी जालो जाल्यार आमचे पयलीं सर्वोदय स्पोर्ट्स क्लब आसलो आनी आमी सगळे सर्वोदय स्पोर्ट्स क्लबाचे मेंबर फ्रॉम बिगिनींग। म्हणजे तेका म्हाका दिसता सांगे तालुक्या सगळ्यांच्या पयलो रजिस्टर क्लब म्हणटा तो सर्वोदय स्पोर्ट्स क्लब आनी तेजे आमी मेंबर म्हणून आमी आयज पर्यंत ते मेंबर म्हणून आसात। आनी हो साई स्पोर्ट्स क्लब म्हणटा एक आमचे वाड्या वयलो क्लब आसलो तो, कारण कालांतरान तो आमी रजिस्टर केलो आनी त्या पद्दतीन केलो। आमची तूं अशी म्हणटलो डेफिनेटली तुमकां खरें सांगपाक म्हणल्यार हो जेन्ना टुर्नामेंट जेन्ना ऑर्गनायज करपाक गेलो तेन्ना सगळ्यांच्याक पयलीं हांव मेळ्ळो रोहनाक आनी रोहनाक हांवें सांगलें रोहन असो टुर्नामेंट आसा, कितें करया पळय म्हणपाक लागलो, म्हाका म्हणपाक लागलो की टेनीस बॉल जाल्यार तूं भानगडी पडनाका, सीजन बॉल समज तूं टुर्नामेंट करता जाल्यार तुका तो सगळो 100% सपोर्ट आपूण करता, प्रोवायडेड तूं लेदर बॉल टुर्नामेंट कर। आनी खरें सांगपाक म्हणचे जाल्यार आमी ते रोहनाक लागून रोहनान आमकां एश्युरन्स दिली म्हणून आमी तो हो सीजन बॉल टुर्नामेंट करपाक फुडें सरले। तेच नंतर हांव संकेता आमगे सामको लागींचो, तेन्ना संकेता फुड्यान हांव गेलो, संकेताक
म्हणल्यार संकेत अशें अशें म्हणपालो किशोर म्हणपालो तूं येदी व्हडली ऑपॉर्च्युनिटी सोडूं नाका आमचे वटेन तुका सगळें हेल्प आसतलें जर लेदर बॉल टुर्नामेंट सादारण आमगे मतदारसंघाक हो जावप सामको गरजेचो आसा कारण आमगे मतदारसंघाक भरपूर टॅलंट आसा तेन्ना तूं यू गो हेड आमी तुजे बरोबर आसा अशें म्हणून हे दोगांय मनशांनी म्हाका उतर दिलें आनी हांवें म्हणजे पावल मुखार घेतलें तेज नंतर आमकां सगळ्यांनी सपोर्ट केलो म्हणजे विनय म्हणा पावसकर म्हणा ह्या सगळ्या मनशांनी आमकां रमाकांत म्हणा अशें सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी आमी बरे पद्दतीन आयज हो सक्सेस टुर्नामेंट जालो. किशोर आमी पळयता सर्वोदया स्पोर्ट्स क्लब हो जो आसलो सर्वोदया म्हटल्या नंतर अनेक प्लेयर जे आसा तुमचे इवन कालेचे 2 जाण प्लेयर अशें गेले की ते आयज खंय तरी गोंय राज्याक भितर हें करता प्रतिनिधी करता इन फ्युचर म्हण तशें सर्वोदयाचें भवितव्य खंय आसा आतां. सामकें डेफिनेटली खरें सांगपा म्हणल्यार तुमकां हांवें उद्देशान म्हटलें की म्हागे भाशणाकच हांवें म्हटलें सर्वोदया स्पोर्ट्स क्लब म्हणटा सांगे तालुक्याचो एकमेव क्लब हो रजिस्टर आसलेलो अशी तुमी हिस्ट्री जर पळयची नॉट ओन्ली क्रिकेट व्हॉलीबॉल म्हणजे आमगे चॅम्पियन तुमकां खबर आसा गोंयांक सर्वोदया येयले रे म्हटलें की सगळी टिमी घाबरताल्यो आनी पयलीं खेळपाक येनासल्यो इतलो टॅलंट आमगे सर्वोदया आनी आयज पर्यंत तो कंटिन्युअस आमचे म्हाजो स्वता भाव अध्यक्ष आसलो कालदा देसाय एक बरो गोल्ड मेडलिस्ट व्हॉलीबॉल खेळटालो तेणी हो क्लब सगळो सांबाळून दवरलेलो आनी तेजे फाटल्यान मागीर विलासान हाती घेतलो आनी अशें करून कालांतरान आमी हो बरे पद्दतीन मुखार व्हेलो आमी तुमकां खबर आहा आमी A डिव्हिजन B डिव्हिजन C डिव्हिजनाक आमी GCA खेळटाले म्हणजे थोडे कशें आसा की सर्वोदया आमची आयज जे भुरगे आसा तुमी पयल्या जवळ 20-25 भुरगे आमगेले आसा बऱ्यांतली बरे भुरगे खेळटा मंथन खुटकर आज म्हणजे गोवा टिमी खेळपाक लागलो म्हणजे दर्शन विशाळ आज प्रतिनिधित्व करता हे भुरगे खंयचे हे भुरगे ह्या क्लबांतल्यान वयर ह्या खेडेगांवांतल्यान वयर सरले आनी तेजे फाटल्यान कितलेशेच भुरगे आमगेले अशें आसा वयर सरपाक आसा पूण कशें आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा गांवांक थोडे एक विघ्न संतोशी मनीस आसा जे मनशां आतां वयर आमच्या आदल्या GCAचे ट्रेजरान म्हटलें की ते टायमाक आमगेलो हो सर्वोदया क्लब एक्सपेल जालो खरें म्हळ्यार गुणास्तक स्पर्धा अशी ती गांवां समज बरें करतले असली नीच मनशांनी अशें करप हें योग्य न्ही कारण एक मनशाक लागून एक किशोराक लागून आनी एक खंयच्या मनशाक लागून जर तूं क्लब क्लबाची वायट लायता तेणी चिंतपाक जाय की सगळे आख्खे कालेगांवां जे भुरगे आसा तेजी वायट करता आयज भुरगीं A डिव्हिजनाक खेळपाचें इतली बरी टॅलंट आसा इतली बरी खेळगडी आसा आतां तुमकां खबर आसा तुमी पळयल्यार कडले आख्खे गोंयभर आयज भुरगे आमगे सीझन खेळटा पूण GCA खेळपाक मेळना हेजें कारण इतलेंच की आमकां GCAंतल्यान एक्सपेल केला खूब वायट दिसलां आमी जवळ जवळ 100-150 भुरगे वचून आमी थंय फायटय बी दिली पूण ह्या तुमचे हितूंतल्यान एक हांव माध्यमांतल्यान एक सांगपाक सोदतां हांवें आज आमचे गेस्ट म्हणून हांगा आसलेले BCCIचे रोहन बाबा आसलेलो आमी रोहना कडेन रिक्वेस्ट केला काही गोष्टी घडटात ना अशी ना प्रत्येक गोष्टी घडटा पूण अशी हे भुरग्यांचेर अन्याय करप हें बरोबर न्ही GCA जर म्हणटा आमी भुरग्यां खातीर जर आसा जाल्यार क्रिकेटी खातीर जर गोंयाक आमी आसा म्हणटा जाल्यार सर्वप्रथम सर्वोदया स्पोर्ट्स क्लब म्हणटा रिजिस्ट्रेट करप अत्यंत गरज आसा जे भुरगे ह्या लोकलांतल्यान ते भुरगे आयज पर्यंत ह्या क्लबांतल्यान खेळून इतली उच्च हेजेर पावल्या जे आयज रणजीक प्रतिनिधित्व करता तेन्ना हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान परत एकदां अपील करतलो सरकाराक अपील करतलो आनी आमच्या एसोसिएशनाकय अपील करतलो की काही गोष्टी घडटा तेजेर अपवाद आसना ते आमकां कांय ना गांवां हे थोडे मनीस अशे वायट घालपी आसता पूण खरें तेंची आयकून तूं भुरग्यांची वायट करप हें बरोबर न्ही अशें म्हाका तर दिसता अशें हांवें आज BCCIचे जॉयंट सेक्रेटरी तेजे कडेन विनवणी केल्या आमचे अध्यक्ष बाब दामू नायक हांगा